तुषार गावडे, हांव दादा वैद्य स्कुलाचो फिजिकल एज्युकेशन टीचर। आयज आमी हो बारीकसो आमच्या स्कुलाच्या वतीन एक बारीकसो स्ट्रीट प्ले केला की से नो टू ड्रग्स। हे ड्रग्स आसा ते गांवागांवांत बारीक बारीक भुरग्यां पर्यंत यंग आमच्या तरणाट्या पर्यंत पावल्ले आसा आनी ताका लागून खुबशे भुरगे एक वायट वाटेन वता। सो ते वाटेन वचचे न्ही म्हणून आमी एक आमच्या स्ट्रीट प्लेच्या हितून आमी एक करून दाखयला की ड्रग्सा पासून आमी कशे पयस रावप, ड्रग्साक आमी ना म्हणप। कोण तरी येतात आनी एक घे फर्स्ट टायम फ्री दिता, मागीर भुरग्याची अशी हालत जाता की ते घरांतले सगळे विकून ते घेतात आनी एक वायट हितून आपली सगळी लायफ पिड्यार करून उडयता। बरे बरे जे यंगस्टर्स आसा ते आमचे पिड्यार जाल्ले आसा। ताका लागून आमी सगळ्यां कडेन एक निवेदन करता, एक आमच्या स्कुलाच्या वतीन तशेंच स्ट्रीटचे प्ले जो आमी केलो तेज्या मार्फेंतल्यान आमी सांगता की कोणे ड्रग्स घेवचे न्ही, सगळ्यांनी हेल्दी रावचे, बरे रावचे आनी ड्रग्सा पासून खूब पयस रावचे। थँक्यू। तर आज तुम्ही नो टू ड्रग्स रॅली ऑर्गनायज केल्या दादा वैद्य स्कुलाची, सो ताज्या बद्दल कितें सांगपाचें आसा? ह्या रॅली ऑर्गनायज करपा फाटल्यान खरोच बरो हेतू आसा। हांव सगळ्यांत पयलीं सगळ्या भुरग्यांचे आनी जे टिचरांचे अभिनंदन करता, कित्याक आज तरणाटो खंय तरी ड्रग्सान जावं मोबायलान सगळो भरकटत चल्ला आनी अशी जागृताय करपाची गरज आसा। आनी ह्या निमतान जो तुमी रॅली काडल्या जावं स्ट्रीट प्ले तुमी तो प्रेजेंट केला, त्या निमतान तुमी वाड्या वाड्यार चौका चौकात अशी जागृताय करून तुमी सगळ्या भुरग्यांकच न्हय तर पेरंटाकय बी जागृताय करची अशें म्हाका दिसता। आनी परतून एकदा तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन, स्टुडंटाचे, विद्यार्थ्यांचे आनी जे टिचरांचे आसा तांचे अभिनंदन करता आनी तुमकां यश देव बरें।